नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उत्तर प्रदेशांत आयज दिवाळेच्या पूर्व सांजेक अयोध्येक भव्य दिपोत्सव आयोजीत केला. राम की पैदी सयत अयोध्याच्या 56 घाटांचेर आयज 26 लाखां परस चड दिवे पेटोवन यूपी सरकार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड करपाचो यत्न करतले. अंदू आनीक एक संवसारीक विक्रम करपाचो यत्न जातलो. तातूंत 2100 वेदाचार्य सरयू न्हंयचे देगेर महाआरती आनी श्लोक म्हणटले. राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ आनी हेर मानेस्त हजर रावन ह्या कार्यावळीची सोबीतकाय वाडयतले. दिपोत्सव उत्सवाचो एक भाग म्हणून आयज सकाळीं अयोध्यान अध्यात्म, संस्कृताय, परंपरेचो जिवंत संलयन दिसलो. साकेत महाविद्यालयांतल्यान सुरू जाल्ले शोभयात्रेन रामायणाच्या 7 अध्यायांचेर आदारिल्ले कोश्टक दाखयल्ले. शोभायात्रा मार्गाचेर वेगवेगळ्या राज्यांतल्या कलाकारांनी सांस्कृतीक सादरीकरण केलें. राम की पैदी सयत 56 घाटांचेर 26 लाखां वयर दिव्यांचो उजवाड सांजेवेळा सुरू जालो. गिनीज बूक पंगड ड्रोन वापरून ही गणना सत्यापीत करतले. मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी आयज अयोध्यांतल्या इतिहासीक दिपोत्सवान प्रसार माध्यमाच्या पोस्टा वरवीं सगळ्यांक वांटो घेवपाक उलो मारला. तशेंच लेझर आनी ड्रोन शो घडोवन हाडल्यात. सुमार 1100 स्वदेशी ड्रोन रामायणाच्यो प्रतिमा मळबांत प्रक्षेपीत करतले. सुटसुटीत कार्यावळी खातीर उच्च सुरक्षा वेवस्था केल्या. सुदारीत जीएसटीचो फायदो निमाण्या गिरायकां मेरेन पावता हाची खात्री करपा खातीर अर्थ मंत्रालय 54 उत्पादनांच्या दरांचेर बारीकसाणीन नदर दवरता अशें केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी सांगलां. काल नवी दिल्लीत जीएसटी बचत उत्सवा विशीं म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव आनी वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांचे वांगडा संयुक्त पत्रकार परिशदेंत त्यो उलयताल्यो. वेंचणूक पारदर्शक आनी स्वतंत्रपणान चलची हे खातीर बिहारांतली पुराय वेंचणूक प्रक्रिया आनी हेर राज्यांतल्या 8 विधानसभा मतदारसंघांतल्या उपवेंचणुकांचेर बारीकसाणीन नदर दवरची अशें वेंचणूक आयोगान केंद्रीय निरीक्षकांक सांगलां. बिहारांत जावपी विधानसभा वेंचणुके खातीर पयल्या पावंड्या खातीर 121 सामान्य निरीक्षक आनी 18 पुलीस निरीक्षक आनी दुसऱ्या पावंड्या खातीर 20 पुलीस निरीक्षक हांचे वांगडा 122 सामान्य निरीक्षक नेमल्यात अशें आयोगान निवेदनांत म्हणलां. ते भायर उपवेंचणुके खातीर 8 जनरल आनी 8 पुलीस निरीक्षकांची नेमणूक केल्या. निरीक्षकांक तांची कागाळी सोडोवपा खातीर राजकी पक्ष, उमेदवार, मतदार हांचे कडेन पुरायपणान सुलभ रावपाची सुचोवणी दिल्या. तशेंच निरीक्षकांक मतदान केंद्रांक भेट दिवपाची सुचोवणी दिल्या आनी मतदारांच्या सोयी खातीर आयोगान घेतिल्ल्या उपक्रमाची अंमलबजावणी करपाची सुचोवणी दिल्या. भारतीय रेल्वे विभागाच्या जम्मू विभागान तिकीट तपासपाची खर मोहीम हातांत घेतली. तातूंत 673 प्रवाशांक ख्यास्त दिली आनी वट्ट 5 लाख रुपया दंड वसूल केलो. ह्या कारवायेंत जम्मू, पठाणकोट कँट, पठाणकोट सिटी, कटरा, श्रीनगर, बुडगाम ह्या सारक्या म्हत्वाच्या स्टेशनांचो आस्पाव जालो. विभाग खातीर एकाच दिसा सगळ्यांत चड 5 लाखां रुपया दंडाची वसुली जाली. वरिश्ठ विभागीय वेपारी वेवस्थापक उचित सिंगल हांणी प्रवाशांनी तिकीट बूक करपा खातीर MUTS आनी रेल वन ॲप वापरपाचो उलो मारलो. भारतीय रेल्वेन देशभरांत शेकड्यांनी खाशेल्यो गाडयो सुरू केल्यात. उत्तर प्रदेश आनी बिहारांतल्या गंतव्यांचेर प्रवाशांनी चड मागणी आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. तमिळनाडू राज्य येरादारी महामंडळान 20,000 वयर खाशेल्यो बशी सुरू केल्यात. तरी लेगीत मुखेल बस टर्मिनल आनी रेल्वे स्टेशनां लोकांची गर्दी जाल्या. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत केरळ, माहे आनी लक्षद्वीपांत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. दादल्यांच्या क्रिकेटांत ऑस्ट्रेलियन पंगडान भारत पंगडाक 7 विकेटींनी हारयलो. हे मालिकेची दुसरी मॅच 23 ऑक्टोबराक एडिलेंडांत जातली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.